आता आम्ही सुकुरो जंक्शन हांगासर हांगा सकाळी फातोड्यार एक गाडी सुकुरो जंक्शन डिवायडराचेर मारून गाडीचे हालत हे पळया, गाडी सारकी घुंवली आनी गाडयेन 2 जाण आशिल्ले. गाडी म्हणटा कर्नाटकाची बट MH रेजिस्ट्रेशन हा आनी मायनर इंजुरीज जाल्या. सकाळी फातोडेर 4-5 असो एक्सिडेंट जालो म्हणून सांगता कळावे आनी मायनर इंजुरीज जाल्या आनी तांकां सोमते कर्नाटका हॉस्पिटलान व्हेला, बेलगांव हॉस्पिटलान हांगासून. सो हे थळावे भायले म्हणटा हाय स्पीड गाडी आसली ती, सो हाडून ती हांगा मारून आनी थळावे म्हणटा मातशें पियेल्ले म्हणून. आनी इंट्रस्टींग हे खबर की गाडी मारल्या हांगा आनी सोमते स्क्रॅपाक दिला. आतां स्क्रॅपवालो येयला हांगा. पळयात हालत स्क्रॅपाक दिल्या न्हू गाडी. आता तो हॉस्पिटलान आहा. कित्याक कितल्यांक जाला एक्सिडेंट तो? काय खबर ना. गाडी स्क्रॅपाक दिल्या सोमती. गाडी स्क्रॅपाक म्हळ्यार वर म्हणून सांगला डायरेक्ट स्क्रॅपाक व्हर सांगलें. ओके, पळोवंक शकता स्क्रॅपवालो येयलेलो आहा आनी ताका तेणी सांगलेलें आहा की गाडी डायरेक्ट स्क्रॅपाक म्हणून. थंय रगतूय लागलेलें आसा मातशें मातशें. सगळें ऑयल पडलेली आहा.